रांदपी दुबळी लायब्रेरियन्स कॉमिडियन्स फायर फायटर्स आर्किविस्ट आनी दियोकोन हांकां सगळ्यांक एकलोच पात्रोन सान कोण तो जाणान तुमी तोच तो सान लॉरेस रोमाचो नवार्दीक दियोकोन मार्तीर आनी लोकमोगाळ सांत मोरतना तो हसलो मात्र न्ही आपणाचो जीव काडटल्यांगी ताणें हसयलें ऑगस्टाच्या 10 तारखेर ताचें फेस्त तर ह्या लॉरेसा विशयी आमी कशें समजोवचें आनी कशें ताच्याच इमाजी मुखांतर ताची इमाज आनी रुपणे ताची सगळी जिणी आनी चरित्र्यां आमचे मुखार उक्ती करता तर सान लॉरेसाची इमाज आज डिकोड करया तुमकां बार्बिक्यू पार्टी म्हळ्यार लायक मू हां सान लॉरेसाच्या एका हातान व्हडलें सयत बार्बिक्यू ग्रिल भशेन आसची वस्त आसा पळया हातूनच ताका भाजल्लें ताच्या हातांत आसची ती सरी वा ग्रिल ताच्या मार्तीरपणाचें आयद दी इन्स्ट्रुमेंट ऑफ हिज मार्टडम 250 इसवेंत रोमाच्या वालेरियन रायन सान लॉरेसाच्या हाताखाल आसली पवित्र सभेची आस्त रायाच्या पांया मुळा अर्पिजे म्हणटना लॉरेसान ती गरजेवंतांक विकून त्या दुबळ्या आंगळ्या पांगळ्यांक राया मुखार उबें केलें आनी म्हळें आळे ही जावन आसा पवित्र सभेची आस्त हें सुचावंक थोड्या इमाजिनी ताच्या हातांत पयशांची एक तैली दितात रागान जळिल्ल्या रायान सान लॉरेसाक जिवेंच बाजूंक आज्ञा दिली सान लॉरेस भियोलो ना अर्दें बाजून जातच संप्रदायान सांगचे प्रमाणे सान लॉरेसान उजो पळोवन आसतले लागीं आळया एकूच बाजली परतून घाला म्हूण सांगू लागलो मोर्नाच्या तणीर सयत कॉमीक करून हस्त्या तोंडान मार्तीरपण स्विकार केल्ल्या ताका कॉमेडियनाचो पात्रोन म्हूण बोलायला ताच्या आनी एका हातान आसचो बायबल एक दियोकोन जावन आपूण विशेष रितीन देवाच्या उतराचो मणयारी म्हूण दाखयता थोड्या प्रतिमांनी पळोवंक मेळचो कुरीस बियाविने ताणें क्रिस्ताक दिल्ली साक्ष सुचायता एक क्रॉस मार्क्स इज फियरलेस विटनेस टू क्रायस्ट तशेंच तो डाल्मॅटीक न्हेसला ती दियोकोनाची मुस्तायकी पवित्र सभेंत ताचें स्थान कितें तें हांगा स्पश्ट जाता एटायर ऑफ ए डीकन रिफ्लेक्ट्स हीज पोजिशन विदीन द चर्च हायरार्की तो दियोकोन जावन पवित्र सभेचो एस्टेट मॅनेजर जावन आसलो म्हूण सुचावच्याक थोड्या कलाकारांनी ताच्या हातान एक लेख बरोवनचो बूक दिल्लोय पळोवंक मेळटा द बूक सिम्बलायझस लॉरेन्स रोल एज अ डीकन and his responsibility for the church records including its finances. Next time, एक ग्रिल एक लायब्ररी शेल्फ आनी हास्याची गरज आसच्या एका इश्टाक पळयतना सान लॉरेसाचो उडास काडा क्रिस्ती जिविताची पंत आव्हानां धैर्यान फुड करूंक मोगान हेरांची सेवा करूंक आनी पूर्णपणी देवाक विश्वासून जिवंक तो प्रेरण जावं भावार्थ म्हळ्यार केवळ क्रिस्ता खातीर मरचें न्ही बदलाक हर दीस आनी हर घडी सुम्या खातीर जिवचें तुमकां सुमेस्तांक सान लॉरेसाच्या फेस्ताचे सुभाशे विश यू अ हॅपी फीस्ट ऑफ सेंट लॉरेन्स